एसजीपीडीए अध्यक्ष विल्फ्रेड डी सान शेनवारा एसजीपीडीए होलसेल नुस्तें मार्केटाची पळोवणी केली. भायर नुस्तें विकता तांकां लागून रस्तो ब्लॉक जाता म्हण लोकांची कागाळ आशिल्ली. ते प्रमाण तांचेर कारवाय करून रस्तो नितळ केलो. मात भायर बसपी नुस्तेकारांक लागून मार्केटांत बसपी नुस्तेकारांक गिरायक जायना. णव जाल्या उपरांत भायर नुस्तें विकपाचें न्हय म्हण आतां आदेश दिला अशी माहिती विल्फ्रेड डिसान दिल्या. आर डेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. कंप्लेन आसलोली नुस्तेकारांक भायर बसता आनी रोड ब्लॉक जाता. म्हाजे वडका नुव्यां रावले लोक आहात तांकां सकाळीं इस्कला वचपाक भुरग्यांक पावपाक लेट जाताले. नुस्तेकार थंय भायर बसताय, थंय ट्रॅफिकूय थंय पास करताय आनी ते वचपाक त्रास जाताय. आनी आमी आमगेले न्यू आमगे कलेक्टर आसा तो आमगेलो मिलाग्रीस ताका सांगलेले पयलीं आमगेले ते क्लीन कर, रोड क्लियर कर पयलीं लोकांक वचपाक. आनी म्हाका ते आमी चोवपा आयिल्ले खरें जाला नुस्तेकार तिका काडलें जाल्यार. आनी ते चल जाल्यार म्हाका तिको सकाळीं कोण कोणें सांगिल्लो तें थंय ते निवड केलो म्हूण. आनी आमगे ते भितर भायले सुवाते आसा ती क्लियर जाल्या, थंय वचपाक आतां लोकांक प्रोब्लेम कांय ना. जाय जाणांक फोनूय येयला हें भायर बरें जालें म्हूण. दुसरें भितर आमगेले नायन जाल म्हणटगीर आमगेले होलसेल रिटेल फीश वेंडर्स आसाय तेंगेली कंप्लेन आसली पयली सावन. तांकां हें णव जात्री हिंगा फीश हिंकताय तांकां बंद करपाक. आतां हिंग चोवपाक आयले आजून देखून कितें वगो जालो बार जायन गेली. आजून देखून नुस्तें हिंकताय आनी नुस्तें हिंकताय म्हळ्यार हीं सारकीं फिशरमॅन न्हू. हीं सर म्हाका हीं आमगेले लोडर तेंकां लोड केलें हें नुस्तें व्हरपाक. आनी लोडर तेणे पांट वयलो म्हणटगीर तांकां इल्लें नुस्तें दिताय, तें घेताय पांट घेताय हिंग बसताय आनी हें नुस्तें हिंकताय. आनी हें हिंग नुस्तें हांगेलें म्हणटगीर आमगे सारकें रिटेल फीश मार्केटान नुस्तेकार आसाय तांकां गिरायक जायना. तेंगी सदां कंप्लेन आसा. पयर आमी इन्स्पेक्शनाक गेले तेदोन तें कितें सांगताले तेंय आमी आतां सांगिलां तें णव जालें म्हणटगीर हिंगा नुस्तें आनी कप ना बंद सारकें. दुसरें आमगेले रांपोणकार येताय तांकां लेट जाता. रांपोणकारां लेट जाता म्हणटगीर आमी गेट तांकां ओपन दवरले तेंगेले तेंकां बिजनेस कोण जी कित्याक रांपोण सदां टायमाय न्हय तेंकां केन्ना धा जाता एक जाताय रांपोण येता म्हळ्यार बारा दिसां जाताय. तेणेन तेंगेले बिजनेस करपाचें म्हळ्यार तेंकां आमी धा जाल म्हणटगीर साडे णव जाल म्हणटगीर आमी बीमानाक सांगिल्लें तेंकां बिफोर नायन देखून आमगेले हे बी कालेक्ट करतले नुस्तेकारां कडेन कोण येताय तें कडेन. आनी तेजे फाटल्यान येताय ते आमगे रांपोणकार येताय तेंकां कलेक्शन कांय ना तेजे फाटल्यान तेंगे फ्री तेणें तेंगे बिजनेस करपाचें. आनी एक दोन कंप्लेन आसाय आमगेले एक नुस्तें कातोताय ते फीश काटत आसाय ते जमनी बसोन नुस्तें कातोताय. लोक बरोबर लोक येता बरें नुस्तें घेताय बरें कसतात म्हळ्यार तिंग चयल्या ते आनी नुस्तें खावपा न्हू. थंय आमकां टेंपररी तरी कितें करूंक पडटलें. आमगेले थंय आमगेले फीश मार्केट होलसेल फीश मार्केट प्रोजेक्ट येवपा आसा. आमचे हाटी प्रेजेंटेशन बा दाखयला ते चयला आमी म्हळ्यार तें येत म्हळ्यार टायम आसा. तेजे पयलीं आमी म्हाका हिंग टेंपररी फीश काटर आसा कितें तरी करूंक जाय. आनी दुसरें उदकाय प्रोब्लेम तेंकां कितें धुयतो जाल्यार हातूय धुयतो जाल्यार पिता म्हळ्यार हिंग उदक ना तेंय आमी टॅप घेवपाचो बोरवेल मारपाचें तें आमी आतां डिसिजन घेवन तें सॉल्व करतले. हांगा अपग्रेडेशनाचें कितें काम फाटी फावंडेशन घातिल्लो पळय तेजें कितें जालें स्टेटस? तें पयर आमी हें जालें तें जाणा सगळे एमएलएक आनी मेंबरान प्रेजेंटेशन दिलो आसा. प्रोसेस चालू आसा तो जातलो. बॉक्सां आनी ह्यो गाडी देखून हिंग दवरपा जायना. त्यो देखून णव जाले म्हणटगीर गाडी बाडी सगळ्यो भायर काडपाच्यो. आमच्या आमी डायरेक्शन दिलो आसा आमगे मार्केट कॉन्ट्रेक्टर आसा तेका सांगला णव जाले म्हणटगीर कांय आसूं जायना. गाडी बाडी सगळ्यो भायर काडपाच्यो बॉक्स देऊन काडून लावपाच्यो. वॉट आर द कंडिशन इम्पोज ऑन द कॉन्ट्रेक्टर? इज ओनली फॉर सोफो कलेक्शन ओर ओवरऑल मेंटेनन्स कितें आसा? सोफो कलेक्शनूय करूंक लायलें तेका आनी मेंटेनन्सूय. तेणें आज थंय गाडी टँकरान तिंगा धुयलां क्लिनूय केलां आनी हेरूय कितें आसा तें कोत्ता.